सर्वेश्वराच्या मंदिरात आनंदाने तो सरुया तिचो आयचो आमचे पोरबेचो नवे गीत रचून गावया सोर आमचे तारे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजो देवा बरी महिमा निरंतरी दिवया हालेलुया बापूची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबूंनो 9 दीस आमी केलेत आनी आयज आमी फेस्ताक पावल्या आयज फेस्त सांत कायतानाची आनी तो आमकां वाट दाखयता गोवाय जावंक सो 9 दीस स्पिरिच्युअल आमची फॉर्मेशन जाल्या उपरांत हे फेस्ता दिसा दुनियाचे उपकार आठोवया सांत कायतान आमकां बस्तोडकारांक दिलो म्हण आनी आमचे पुर्वजांचो उगडास करता आसतना पुर्वजांनी ताका वयर उबारलो आनी तो आमकां आतां मेवता सो बरे गोवाय जावंक आमी वावरुया जेजूची वाट चलुया बापान दिल्ले देणे ताची उपकार आठोवया आनी पवित्र आत्मे कडेन उजवाड मागुया आमकां वाट दाखय म्हण सो आयज फेस्ता दिसा आमचे मदें रेव्हरंड डिकन न्यूटन फेर्नांडीस आसा ताका आमी येवकार दिवया आमचे फिगोर्जीन आमचे मदें तो आसतलो 1 म्हयनो तो डिकन जावन ताची ट्रेनींग चलता पास्टोरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा सो ताका येवकार दिता जाणा आमी सिस्टर आयवी पेरेरा न्यू सुपिरियर ती आयल्या आनी सिस्टर शर्मिला ट्रान्सफर जाल्या सिस्टर शर्मिलान जायतो वावर केलो आमची विगोडची देवाची उपकार आठोवया आनी सिस्टर आयवी पेरेरा होली क्रॉस सुपिरियर तिका आमी येवकार दिवया आनी बाबूंनो गोवाय जावपाक कठीण टू बी अ विटनस इज चॅलेंजींग एंड डिफिकल्ट पूण हे मिस्टरची बेटीन देव सगळें आमकां दिता आपलें उतर दिता आपलें कूड रगत दिता आनी आमकां पोसता सो आदार मागुया मागता आसतना मागुया केरला पासून तें प्लेनाचें हें जालां तुमी एक्सप्लोजन जालां मागीर केरला बिहार झारखंड आसाम हांगा नदी उतरल्यात फ्लड्स जाल्यात कितलोच लोक घरदार नासतना आहा मागुया ह्या व्हायरसा पासून देवान सांत कायतान मजतीन आमचे पयलें पयस करूंक मागुया दुयेंती पिडेसा पासून जायते पाणी आमी चुकले म्हणून देवाची बक्षणी आतां मागुया देवाची सिंहासना मुखार ताची काकूट चाकुया सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोलाक चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोदून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हे पासून भाग्यवान सदांच अंकवार मरी सगळे देवदूतांनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्वपदां दी आमची पातकां बक्षून आनी आमकां सशच्या जिविताक पावूंक
दोनूय देवाक दिनवासी आयज आमकां संत कायतान दिलो म्हण ताची उपकार आठवया दोनूय देवाची. Sorgi shanti tacha ishta samsari Sora deva Sorgin charaya Sukadveda deva deva bapa Ami tuka namaskar karta Ami tuka din vasa Tucha torvai bhava paso Ami tuka bhagantau Moiha deva Kulam sorgi ani shanti Tacha ishtan samsari Sumya Jesu Krista Baba Chai Kristuta Sumya Deva Deva Chishiri Tu Samsarachi Akahatai Amchika Gut Kakut Baba Chau Sviag Moslai Amchi Magi Deva Utsurgi ani shanti Tacha ishtan samsari Karpovitatmya hasanati Deva Bapa Chimoy me Jesu Krista Eklos tu Bovi Eklos tu Ishwar Eklos tu Parmeshwar Moima Deva Kutsurgi ani shanti Tacha ishtan samsari Amen. Pratuya Koros se magad baberno Odikunum che gorebe pasot magad Sorpode daran sasniche deva Bap mun tuka ulo marunk ami dir getao So pavitra atma amkan diun Tuen amkan tuji burgin kelai Ya maga chat men amchi kalso odik odik bor Ani san kaitanang tuji adnikak सर्वेचे ख्रिस्त भावार्थांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली ताशी देखीन आनी विणवणेन आमचे जिणेन तुजे थीर विस्वास दिवंक आनी सदां सर्व वस्तुंनी तुज्या राजाचे आशेन वावरूंक आमकां आदार दी आमचे स्वमेय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेंतान रासवत चलयता सासणाच्या सासणान आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा हॉरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. ओचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर त्या वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत 2 कांप जालीं, पूण सर्वेस्पर 2 कांपेंतूय नासलो. 2 कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा ओर्नान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें, देवाचे वळूक कर. आमचो जबाब, तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सरवण कर. आमचो जबाब,
तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पोर सांगता ते चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताजी भक्ती कोत्तल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तोली. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गांत थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोवंक येतलो ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सवें हें खरें म्हूण म्हजें अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजान थांबोन आसलेली दूख. तर जी मासा रोगता प्रमाणें म्हज्या घरांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारते जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसतो. तीं इस्रायल पोरजेचीं. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समूर्त आनी सेवा धर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसद तीं आनी तांचे थावन रोगता मासा प्रमाणें क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणांक वाखाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरांत धाडटा म्हणसर जेजून शिसाक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकटो मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पुर्यान आपूण एकवटो आसलो. पूण होडे भायर दर्यांत पावून लारांनी बुडवताले, कित्याक परतें वारें मारतालें.
रातच्या चवथ्या पारार जेजू दोर्याचेर चलून तांचे सोरशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवून ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हटलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून परतीपाळ केलो, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येवसो कर. जेजून म्हटलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देंवून जेजूशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हटलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोट धरलो आनी म्हटलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण डुबावलोय. आनी ते होड्यार चोडटा म्हणसर वारें थांबलें. होड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सोरपटून म्हटलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आज आमी सांत कायतानाची परब समोरमता. आमकां आयज एक कुशालकायेचो दीस, कित्याक आमच्या गांवांत, बास्तोडच्या गांवांत आज आमी परब समोरमता. आनी एक व्हड सांत आमच्या गांवांत आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमचो आयज विशय आमी मनांत दवरुया. सांत कायतानाचे देखीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावुया. हो नियाळ फुडें व्हरोंक आमी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर थोडोसो ल्हानसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमी पयलेच आयकलां, लोक जेवण धादोशी जातूच जेजूक लोकांक घरा धाडटा आनी शिसांक होड्यार वचूंक सांगता. ही घडणी जावन आसा जेन्ना लोक पयलो उंडो आनी जें नुस्तें जेजून वांटलेलें तें खातोच खुशालकायेन धादोस जाल्ले. आनी हें जातूच आमकां दिसून येता जेजू तांकां धाडटा वचात, शिसांकूय धाडटा, लोकांकूय धाडटा. आनी ह्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेजू धाडटा. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयल्यार 6व्या वेस्परांत 15वे वळींत आमी पळयल्यार जेजू कित्याक धाडटा तें आमकां समजून येता. कित्याक हे लोक सगळो खावन पिवन धादोशी जाल्ले आनी जेजूक राजा करूंक सोदताले. प्रितीच्या भावा भयणांनो, जेजूच्या काळार रोमकारां मदें आनी जुद्यां मदें टासल आसली. रोमकार जुदेकारांचेर राजवट चलयताले आनी जुदायकारांक हें मानो नासलें. आनी कोण तरी येतलो आनी सोरवण्णार येतलो म्हूण ते रावताले. जेन्ना ते जेजूक ही मिलाग पळयतात, इतलो लोक पळयतात, ते जेजूक ही फुडाकारी दिवंक सोदतात. जेजूक तांचो फुडारी करूंक सोदतात. हे वळखून जेजू तांकां धाडटा, घरा धाडटा, शिसांकूय धाडटा आनी लोकांकूय धाडटा. कित्याक लोक पयले सुवातेर करूंक सोदतालो, पूण शिसांक हें समजोंक ना, ते कितें करचें समजना जायत म्हूण जेजू तांकांय धाडटा. दुसरे सुवातेर आमी पळयता पेद्रू दुबावता. पेद्रू संवसाराची वस्तू पळोवन दुबावता. जे मेरेंत पेद्रूची नदर जेजूचेर आसता, पेद्रू उदकाचेर चलतालो. पूण जेन्ना
तो वादळ मोडाचेर आपली नदर मारता. आमी म्हणूंक जाता जशे परी आमी संवसारांत भुलता संवसारी वस्तूंक भुलोवन देवा सोडशिल्ली आमी पयस वेता तेच भाशेन पेद्रूक ह्या वेळार घडलें. आपूण आपल्याच बळान उदकाचेर चलताशें ताका दिसलें आनी तो देवा वयली नदर जेजू वयली नदर ताणें काडली आनी त्या वेळार तो बुडूंक लागता. तिसरे सुवातेर हे शुभ वर्तमानान आमी पळयता पयले शीत समजतात जेजू भूत म्हणून, मागीर ते पळयतात आनी तांकां खरोच तो आपलो धनी म्हूण कळटा. शेवटी जेन्ना पेद्रूक तो घेवन व्हड्यांत भितर सोदता, व्हड्यांतले सोगले म्हणटात खरेपणीच तूं देवाचो पूत. दाखोवंक सोदता पयली देवाची वळख आमकां आसना. जितलो आमी देवाक लागीं घेता देव खरेंच आमचो सुरवंडार म्हूण आमकां गोमोन येता. आयज आमी सांत कायतानाची परब समोरुमता. खेरीतपणी हो एक व्हड भाग्योत. आमच्या जिवितान ताची आमी जायती देख घेवंक जाता. ताच्या जिविताच्यो 3 घडण्यो हांव तुमचे मुखार दवरतां. सांत कायतान समाजा खातीर गरीब दुबळ्या खातीर जायतो वावुरलो. त्या काळार ताच्या काळार जे लँडलॉर्ड आसले ते सुबेज जूर घेवन मोर इंट्रस्ट चार्जिंग देम अ लॉट ऑफ इंट्रस्ट दे शूड टेक फ्रॉम द पोर पीपल. गरीब लोकांक लुट्टाले म्हणून सांत कायतानान एक बँक उखडले आनी आज मेरेन तें बँक आसा आनी इट्स वन ऑफ द ओल्डेस्ट बँक इन इटली. दुसरे सुवातेर आमी पळयता सांत कायतानाची खबर आमचो आतांचो पाप साहेब आमोरिस लॅतिसियांत बरोवन आमकां दाखोळ करता. जेन्ना सांत कायतानाची आवय बरी ना जाता आनी ताका कळीत करतात की ताची आवय बरी ना, सांत कायतान धांवून वेता, आपल्या आवयची सेवा करूंक वेता, तिचो परामोस करता. थोडो तेंप ती बरी जाता पूण परत रिलॅप्स जावन ती ताच्याच हातान ती आपलो प्राण सोडता. तशेंच ताचो भाव तोन्ने पिरायेर मरता आनी ताका एक चेडूं आसलें. चेडवाक पळयतलो कोणूच आसना. त्या वेळार कायतान आपल्या ह्या निसाची परामोस करता, ताका ल्हानांतलें व्हड करता, बऱ्या कुटुंबान ताचें काजार करता. हे परी कुटुंबांत सांत कायतान एक बरो कुटुंबाचो वांगडी म्हूण दाखोवन दिता. तिसरे सुवातेर सांत कायतानाचें एक दर्शन तुमचे मुखार दवरता. जेन्ना नातालाच्या काळार सांत कायतान कोपेलांत मागणें करूंक वेता. आंकवार मारयेचें दर्शन ताका दिश्टी पडटा. आंकवार मारयेच्या हातान बाळूक जेजू, एके वाटेन सांत जेरोम आनी दुसरे वाटेन तिचो पोती जुजे सांत कायतानाक दिश्टी पडटा. आंकवार मारिया सांत कायतानाक आपल्या लागीं आपयता, आपल्यान हाक्यान आतलोलो बाळूक जेजू काडटा आनी कायतानाच्या हातान दिता. केदें व्हडलें बाग सांत कायतानाक. आनी हें बाग आमच्या गांवांकूय येदो व्हडलो सांत आमच्या गांवांत, आमच्या गांवचो पात्रूण. मोगाळ भाव भयणनो, आमी सांत कायतानाची देख घेवंक वावरुया आनी हे देख घेवंक आमी 3 चिंतनां आमच्या मनांत दवरुया. पयले सुवातेर शुभ वर्तमानांतलें घेवन पेद्रू जसो भियेलो, कोणाक पळोवन भियेलो? संवसारी वस्तूंक पळोवन. तो संवसारी वस्तूंनी घुस्पलो. आमचे मदलीं आमी जायतीं जाणां संवसारांत घुस्पल्लीं आसात. देवाचेर आमचो विस्वास हाल्लोलो आसा. मोगाळ भाव भयणानो,
देवाचेर विश्वास आमचो गोड करुया. आमची नदर जेजूचेर दवरुया. कित्याक आमी कितलीय त्रासान पडल्यार आमकां जेजू हात दिवंक सदांच तयार आसता. जेजू आमकां हात दिवंक तयार आसता, पूण आमची नदर दुसरेच कडेन आसता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमची नदर जेजूचेर दवरुया. दुसरे सुवातेर सांत खायतानाचो आपल्या फामिली सवय मोग. आयच्या काळार मोबायल, वॉट्सॅप, इंटरनेट हातूंत आमी सगळीं गुंतलेलीं आसा. सगळो वेळ घरांतल्या सगळ्या वांगड्याशी मोबायल आनी सगळीं गॅजेट्स आसात. घरांत बसलेलीं आसात, पूण एकामेकाशी उलोवंक कोणाकूच वेळ आसना. पूण मोबायलार आमी इतलो वेळ सारता की 3-4 वरां कशीं वेतात ती आमकां समजनात. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कुटुंबान आसतना कुटुंबाच्या वांगड्या बरोबर वेळ सारुया. आवय बापायनी भुरग्यां वाटेन, भुरग्यांनी आवय बापाय वाटेन, तशेंच आपल्या जाणट्या आवय बापायकूय तुमी पळोवंक जाय. जायते फावटी आमच्या जाणट्यांक आमी व्हरून आजिलान घालता. इतलो तेंप आमकां तांणी राखली आनी सांबाळली, आमचो परामोस केलो, पूण जेन्ना आमची गरज तांकां जाय आसता आमी तांकां खंय दवरता काय, कशे भाशेन आमी तांकां लेखता काय, हे आमच्या जिवितांत आमी नियाळुया. तिसरे सुवातेर जेजूचीच देख घेवया. एलिजा प्रवादी आनी जेजू दोंगरार दोगोय मागणे करताले आनी तेन्नाच तांकां देव भेटता. देव आमकां सदांच भेटूंक राजी आसता, पूण आमीच देवाक पळोवंक विसरता. देवाक पळयतलीं जाल्यार आमी मागण्यान वेळ सारूंक गरजेची. जरी आमी मागण्यान वेळ सारिना, देवाचो अणभव आमचे भितर वाडचो ना. देवाक आमी वळखूंक पावची ना. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवाक वळखूंक, देवाचो अणभव घेवंक आमच्या जिवितांत आमी मागणे करूंक वावरुया. ही चिंतना मनान दवरून ह्या आल्तारांत थोड्याच वेळान जेजूच आमचें मोदें येतलो. आमचें मन, आमचें काळीज देवाक भेटोवया आनी ह्या बलिदाना वरवीं देवाच्या मोगान वाडूंक आमकां कृपा मागुया. Sukli sotmanta म्हणया. Sotmanta देवा, सरपदेदार बापा, स्वर्गानी प्रितमेच्या रचनालाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या स्वामियाक तो पवित्र आत्मे वरवीं गरमी सांबाळलो, आंकवार मरी थान जल्मलो, पोंसुल्याचा काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुस्तार चुरलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सरपदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. म्हणटा कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण, उदकांचे भक्षणे, कुणीचें जेवणपण, थोडी मागणी आमी भावनो देवाक उलो मारून मागुया. जेजून दाखयलेल्या शुभ वर्तमानाच्या मार्गार आख्खे क्रिस्ती पोरजेक चलून व्हरूंक आमच्या पाप सायबाक फ्रांसीस, आमच्या बेस सायबाक फिलीप आनी सगल्या पाद्रींक हे पिडे वेल्या पोरजेक फुडारपण दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशान अनेक दुलबालकाय आनी वेगळोसार सोंपून एक निटीचो शांतीचो
समाज घडून हाडूंक सरकारी मनशांक खरे सेवे चाकरेचे मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. सात कायतानाचे परबे सुमयार आमचे बोस्तोडच्या गांवच्या सगळ्या लोकां मदें भावपणाचो मोग, गरजेवंताचो हुस्को आनी पेल्याची सेवा वाडोवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचे पिडेस्तांक भलायकी, वावरड्यांक मोजोरी, आवय बापायक मोगान आनी रीत रेवोशींक भुरग्यांक वाडोवंक बोल आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक जेजू दाखयता ती वाट दवरूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्या आस्काऱ्याची सात कायतानाची देखीन आनी विनवणेन आमचो खरो भावार तीर जावंक म्हूण आनी ताचे विनवणेन हो व्हायरस नोपीत जावंक आनी बेगीनच एक वॅक्सीन मेळोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. इल्लोसो वेळ उगीच रावून आमची मागणी बापाक उबारुया. Goros magat babinno. Aयज आमची संस्था आहात, युनिट्स आहात, तांची वस्तूत मागुया. आयज आमची पिडेस्तां आसात, तांकां देवाक उलो मारुया. जायते नर्शी, बोयज, दोतोर, पुलीस, व्हॉलंटियर्स फ्रंट लायनीन आहात, कुयदाद कोत्तात पिडेस्तांचो हॉस्पिटल आनी क्वॉरंटायन घरांनी, तांची वस्तूत मागुया. मागुया देवानी भिरांत आमची वयली काडूंक. हे व्हायरस कोणाक वळखना, ते कोणाकूय लागता. सो मागुया भायर सरतना भितर सरतना सान कायतानान आमकां राखूंक. मागुया आमच्या ह्या रेव्हरंड डिकना बसोत, न्यूटना बसोत, सिस्टर आयवी जे निकतीच तिणें सुपिरियर जाल्या हांगा होली क्रॉस रस्टोरांत, तिची बसोत. सिस्टर शर्मिलान जायतो वावर केला हांगा, तिचेय बसोत मागुया. जंय ती ट्रान्सफर जाल्या ती देवान कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मनाची सवस्काय तिका दिवंक. सिस्टर एदीत ट्रान्सफर जाल्या तिचेय बसोत आमी मागुया. आनी सायबीन मागीर तुका उलो मागता हांव, तूं सांत कायतानाची आवय. सदांच तुका आमकां बस्तोड्यान मानान उखलतात एस्पेरन्स सायबीन म्हूण. आमची मागणी बापाची पांयशी पावय आनी आमी नोको तें मागूंक तूं आमच्या नांवान माग. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्वती आसा दुसऱ्यामदेन सुदैव आनी सदैव तुजो पूत जेसू भगेन ती मरे देवाची माये नमा बापे खातीर विनंती आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आमची मागणी आयक आनी सांत कायतानाची विनवणेन आमी बरे गोवाय जावंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं आमेन. Chikori
सर्वेश्वरन शिष्य समित करिनु असन जरन प्रणाम कादिला तो उन्दा में तो बेटे ताऊ प्रीतम में दिलान में शिष्य वरन कदम कात्मिक जीवन जतलो Moshe bauen amchi belidan sulpul da de baba pak manda de slain zaman makat बापा आम्ही तुका भेटयता ती देणी तुझे काकुतीन तुझ्या हातान आमी घालता तुझे पोरवीन ती तूं बदलतलोय आनी आमचे सरोणेचे संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी मानून घे क्रिस्त आमच्या सुमी अरवी सर्वेस्पो तुमचे सवय आसून आमची काळज उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसुया सर्वपदारान सासूची देवा सर्वखानी आनी सुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमयारी आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशाची दया करून जेजू नांकवार मरेतान जुल्म घेतलो क्रुसाची मरण सुसून सासणेच्या मनांतली आमकां सोडयलीन मनांतलो पुनर्जोन जावन आमकां सासून जिवीत आमकां दिलें देखून आतां सोलो दिता बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबार सांगती तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता Sorres porto Povit, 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 povit Dal barazzo sorres porto Sorganizo sargonia Sorganizo sargonia Ciao Sorganizo sargonia Baba, koros povit sekla povit panachi sir, te povit admeng dalum deni povit korom maktao, zandi emkam chesume Jesu Christa jikur aneroka. आपले स्कशन कॉस्मोलंक सुसंगेची आदी ताणे उडो घेतलो तुका रेनोवेशन तो मोडलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची वसांत समर्पणची तेच पणीचे आमच्या रस्त्याने कावच घेतली कोणावेन आसलो ती आपले शिसंग दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी आदले पियात ही म्हजी रक्ताची कावच नव्याने सासणी कोणाची रुकावत फातकाची बॉक्सन मेचाक तुमची वसात आनी समेस मनचे वसात ते वाडवतले हे म्हजे वसक Baba, that's so good for go to ya. Somia Jesu ami honda kata ani ke conchile pieta. Dicle bati tu oi bomanyoso ami tu cheron gorgota. Baba, Jezucia manasa ani prashan basa me bhakti प्रकाश करता हूँ अनुभव चिवेरा सुंदरी सुरणी काल को समर्पित हूँ तुझे मुखारियों अंशी सेवा करूँ काम का फाउल के लिए निकुन हम करें वासा अंशी शिकुर रगों शुद्धल हम समस्तंग पवित्र बिनेक्टाइं करूँ हम मागता हूँ सर्वेश्वर आके बेटे मिचे विशाली पवित्र विचो ग्रास कर फ्रांसिस हमचे पाप सेवा फिलिप हमचे विस्म सेवा
आनी सगळे पाद्रींक प्रिती मकंत वरय. सर्वेस्परा तुझे चाकरान चाकोरणीची काकूत कर. सगळे फाटल्या वर्सां मेल्या तांचे पासून मागुया इफ इगोर्जेंत. परमेश्वराचो भरोसो दवरून मेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टा गुठीन मेल्या समस्तान तुजे बोजरी मुकामल पिंग फाव कर. आमा समस्यांची दोयक म्हूण मागता. आनी कर्मरे देवाची माई सांगती तिजे पोती बागेन सुसे बागेन धर्म जाता सरकानी तुका मानवल्यान सगळे भक्तां बरोबर संत कायताना बरोबर पाचवाजा बरोबर सासणच्या सुखान आमकां वांट दी. ताजे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुजे परवरी त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वदार बापा सर्वंदल आनी वैभव तुका सासणच्या सासणान Amen. जे भशेन आमचे डिकनान न्यूटनान सांगलां त्या जिवितान आमी गोवाय जावया जेजूचे. आनी बापा लागीं मागुया साहेब आमकां आदार दी. घरांत आतां घराब्यांत जिवंक हें जिवीत गोवायकेचें. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां जाणीत पडून दिनाका. सर्वस्वरां सुरवायतली आमकां निवां दय कोणे जिवितान सुवस्क आमकां दी. संजय सुखाक आमच्या सुडुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंग भरोशो नतो एकठांव तर आमकां तुज्या दारका कुदें सर पातकांनी सुटय सुराकादांतली वाटाय. कित्याक राजूतकी पदवी आनी महिमा तुजी. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दतांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता. आमचे पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भाव तुजी दिश घाल आनी तुजी कशी पण म्हाका शांती दी. तूं सगळे करून सांबाळ तुजी येता राजवत चलयताय सासणाच्या सासणान. स्वामीची शांती सुद्दां काळून जी सगळ्यास देवाची शिली संसाराची भक्तेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराची भक्तेली आमची काकूत कर. देवाची शिली संसाराची भक्तेली आमकां शांती दी. Usually, sonsici propcatidi, cele giornate appellenti subaki, swamia, tamashi vitorenche magafauna, tu chega zan, maka balaki meltini.
इल्लोसो वेळ ओगी रावन ह्या फेस्ता खातीर देवाक दिनवसया. सगळे आमचे वाडे कशें दिनवसया दोनया देवाक. आमचे समुदाया बसो देवाक दिनवसया. आमचे PPC खातीर, एक्सको खातीर, फाब्रिका खातीर, कॉफ्रारिये खातीर देवाकार गांठोया. आमच्या धाकट्या भुरग्यां बसोन आनी तरणाटे बसोन, शामाय शापाय बसोन, सुनी सासू बसोन, जावया बसोन, ओनी बसोन देवाची उपकार आठोया. देवान आमकां गोडदाड दिला, शेतां भाटां दिल्यान, शिर्वीस नोकरी दिल्या, सगळे भलायकी दिल्या. त्या खातीर देवाक आर्गां ठेवया. तुमी भाव भयणो कितें तुमकां मेळ्ळां ह्या दिसांनी देवाची देणी आर्गां ठेवया. जेजूक म्हणे थँक्यू. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें आमकां संवसार उंडो जेजू दिलाय, तो आमी आतांच घेतला. ताचे वरी आमकां तारण मेळोंक आनी ताच्या स्वताच्या उजवाडान आनी थिरायेन आमी जियोंक क्रिस्ता आमचे स्वामी अरवी. आमेन. भाव भयणो, तुमकां सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा आमच्या डिकना बरोबर. आनी सांज कायतानान तुमचे जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालचो. डिकन आमचे बरोबर सद्या 1 म्हयनो आसतलो, सो ताका आमी येवकार दिला आनी बरे भशेन ताणें इस्कुटावन सांज कायतानाची खबर आमकां दिल्या. गोवाय जावया, सो ताका आमी येवकार दिता आमची फिगोरचेंत. आनी ते भशेन सांगलो तुमकां सिस्टर आयवीकूय आमी येवकार दिता. डिकन आमचो पास्टर इन्स्टिट्यूटान शिकता आनी तो केलोसी गांवचो. सो ताका ट्रान्सिटरी डिएकनेट म्हणटात, कित्याक ताणें आडवें स्टॉल घालां. पाद्री जातूच तो उबें स्टॉल घालतलो. सो तेजे भशेन ताका दिनवासता पयलोच आयलो तेन्ना हांवें म्हळें न्यूटन शर्मा जातलो. फादर ओके म्हणून आपूण कोत्ता म्हणून लागलो. सो थँक्यू ताका बरे भशेन इस्कुटान आमकां खबर दिली ताणें. ह्या दिसा आमचे एली ताकाय दिनवासता 9-10 दीस रिकॉर्डिंग कोत्ता आनी आदलीं रिकॉर्डिंगां ताणें केल्यान आनी अपलोड केल्यान. पयलें आंद्रिया कोत्तालें. सो केदी भशेन एलीक ओगेपणान आपलो वावर कोत्ता आनी बरे भशेन जाय ताणें म्हाका सांगलां फादर एकदम बरें रिकॉर्डिंग जालां म्हूण मिसाची बलिदानाची. सो ताकाय हांव दिनवासता देवान ताचे आशिर्वाद घालचो. क्लारा आनी फ्लाविया जीं फुलां घालतात सदां ह्या म्हयन्यान तांकांय दिनवासता. आमचे मेस्त्रीक आनी वेन्सी क्लेजली आंद्रिया मिशेल विडियोज घाल्या आमी यूट्यूबाचेर आनी तुमकां धाडल्यात. तांची नियाळ केला रेमन, जोआना, टेसी, नॅन्सी, जेनेवी, सगळे PPC मेंबरांक आनी एक्सको मेंबर्सांक दिनवासता. बरे भशेन भाव भयणो हो विडियो पळय म्हणना हांव मिसाची बलिदानान वांटो घे. आनी फाल्यां सकाळीं आमी तो अपलोड कोत्तले आसता. सो तुमच्यान कितें करूंक जाता, दीसभर वांटो घेवंक जाता. खंयचेय टायम तुजो चूज कर. 7 अपलोड केलो म्हणटच तुमच्यान 7 पळोवंक जाता, वांटो घेवंक जाता 8 वो सांज पासून. पूण वांटो घेयात. हांव हॅप्पी आसलो तुमी सगळीं जाणां आसतले आसले. हें चवथें फेस्त हांव एकलोच आनी ब्रदर कोत्ता, आमचो डिकन कोत्ता. आनी इगोज बोत्तिली आसली, कित्याक हांव जाणा तुमकां हाचो कायतानाचो खूब मोग म्हूण. पूण कितें करुया,
आमी असले आकांताच्या वेळार आहा कितें इगोज आमचे दांपलेल्यो आहात ते खातीर वांटो घेयात आनी एक व्हिडिओ आहा तोय हांव फाल्यांच्या दिसा आमी अपलोड कोत्तले आनी धाडटले तुमकां सो बरे भशेन भाव भयण तुमी 9 दिसांनी वांटो घेतलो म्हजी भलायके पासून तुमी मागले आनी हांवें तुमचे पासून मागले एकामेकाक आमी उगडासान मागण्यान दवरुया आनी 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 कांय ना पूण आनी एक गोश्ट फुडल्या आयतारा दिसा आमी 8:30 मीस कोत्तले समारोंभतले आनी ते आमी लायव्ह स्ट्रिमींग कोत्तले तुवें तेन्नाच वांटो घेवंक जाता मिसाची बलिदानान ही तुमची आवय बाबू न्हू ही माय तुमची इफ ही गोज तुमची माय सो तिचें दूध पिवया वांटो घेयात मिसान हे आमी कोत्तले फुडल्या आयतारा दिसा आतां आशिर्वाद दिता सरस्वो तुमची सव्यास असुर बलिदान दिवप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची उपकार